तूंच म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास करून हांव येता देवाशी देवाशी हांव येता तुजो उजवाड म्हज्या तूं विस्वाशी म्हणून तुज्या ओची दोंगराची तुवें म्हाका वाट दाखय देवाचे बेगीन सोरी हांव येता कुशाकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास करून हांव येता देवाशी देवाशी हांव येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्याचे क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ती पुरी वांटून घेवची खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी. आनी तुमकां म्हजो चालून सांगता, मनाची चिंतनां चालू वायट भायर सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या म्हजो मागीर सुदारणाचा बरे सगळ्या विरुद्धाक आनी तुमकां भाव म्हजे खातीर सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तर देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितात पावो. आमेन. Sonia Kaklutkor, Sonia Kaklutkor, Kaklutkor. Krista Kaklutkor, Krista Kaklutkor, Kaklutkor. Sonia Kaklutkor, Sonia Kaklutkor, Kaklutkor. आयज मागुया ह्या मिसान आंतोनिता रॉड्रिगीसाच्या आत्म्या पासत आयज दुसऱ्या वर्साचो उगडास आमी करता. तशेंच मागुया एरन डायसा पासत, जो आपलो आयज एकवीसवो वाडदीस मनयता, ताचे बरे भलायके पासत आनी ताचे बरे शिकपाक पासत आमी ह्या मिसान मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदां दोलोबायेन वागय. तुवें आमकां रुचलाय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करून देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दुसरे समुतीच्या पुस्तकावेले वाचप. मोयजेसान पोरजेक म्हणलें, इस्रायला, कान दिवन आयक. सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर. सगल्या ताच्या काळजान, सगल्या ताच्या वतम्यान, सगल्या ताच्या बळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय. आनी आयच्या दिसा हांव तुका फरमायतां ती उतरां तुज्या काळजान कोच कापसरून दवर. घरांत विसव घेतना, भायर भितर सरतना, न्हिदतना आनी उठ्ठना ती उतरां तुज्या भुरग्यांक तूं शिकयतलो आनी तांची खबर बाबा भयणां करतली. ती उतरां तूं तुज्या हाताक एक खुणा कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपलाक एक कपेल कशें घालतलोय. तुज्या घरच्या दारांचेर, कवड्याचेर आनी दारवट्याचेर ती तूं बरोवन दवरतलोय. जो देश आपूण तुमकां दितलो म्हूण सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक आब्रामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक सोपून घेवन बसायलो त्या देशांत तो तुमकां भितर काडटलो तेन्ना थंय तुमी बांदूंक नासलोली व्हड आनी ग्रेस शारां, तुमी भोंवूंक नासलोली बऱ्या बऱ्या वस्तूंनी भरलोली घरां, तुमी मारूंक नासलोल्यो बांयो, तुमी लावंक नासलोले जैतुनाचे मळे आनी फळां तुमकां मेळटलीं आनी हीं फळां खावन तुमी धादोशी जातल्या. तेन्ना चतुराय दवरात आनी जाणत जाणें तुमकां इजिप्ता देशांतली गुलामपणाच्या घरांतली भायर काडल्यात त्या सर्वेस्पराक विसरूं नाकात. सर्वेस्परा तुमच्या देवाची तुमी वेळ दवरतल्यात, तेच ताचे सवे करतल्यात आनी ताच्या नांवाक सोपूत घेतल्यात. देवाचे उतर देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें कडो, म्हजें कट, म्हजें सोरवंडार म्हणल्यार म्हजोच देवूच. जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूंच म्हजें बळ. तूं म्हजें कडो, हांव तुका शरणां येता. तूं म्हजो दार, म्हजो बलिश्ट आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. तुका सगलो मान फावो. सर्वेस्परा उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तूं म्हाका निवारता. जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूंच म्हजें बळ. सर्वेस्परा म्हजें खडो, ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सरवंडार, ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जैत दिलां, आपणें विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. जबाब, सर्वेस्पर हांव तुजो मोग करता, तूंच म्हजें बळ. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. आमच्या आमचे सवे जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शिववर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकायलें, अमरान परजयलें. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोबया. कोण एकलो दादलो जेजू सरशी आयलो आनी ताचे मुखार सरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हज्या पुताची काकलूत कर. ताका मुरलूक जाल्या आनी तो चड कश्टवता. सबर फावटी उज्यांत आनी भोंवन भोंवन उदकांत तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसा सरशी व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेजून परती पाळून म्हणलें, ओ विस्वाशी आनी खोटी संसोती, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सरशी हांवें रावचें? केन्ना पर्यंत हांवें तुमकां सोंसची? ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाट करतच देंवचार ताचे वयलो भायर सरलो. आनी तो भुरगो तेच घडयेर तावन बरो जालो. मागीर जेजू सरशी कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक पडलें ना? जेजून तांकां सांगलें, तुमचो भावार्थ उणो देखून. हांव तुमकां खरेंच सांगता, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार त्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात, हांगा जावन थंय वच, आनी तो वेतलो, आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. आयज दुसऱ्या सुमेरीच्या पुस्तकान आमी आयकता, मोयजेस आपल्या पुर्जीक देवाचेर भावार्थ घालूंक मागता आनी देवा कडेन सगल्या काळजान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बळान ताचो मोग करूंक सांगता. खुबूच मोग करूंक सांगना, पूण सगल्या तुज्या बळान, सगल्या तुज्या काळजान, म्हळ्यार 100% आमी देवाक दिवंक जाय म्हूण ह्या ह्या वाचपान आमकां संदेश मेळटा. मोयजेस सांगता, ह्या देवाचो अदीक मोग करात. कित्याक देव आमचो मोग करता जाल्यार तो आमकां उणेपणान मोग करता काय, वो आपल्या आख्ख्या काळजान तो आमचो मोग करता काय? शेवली आख्ख्याच काळजान न्ही. तर आमकां हो उलो ह्याच देवाचो अदीक आनी अदीक मोग करूं, सगल्या आमच्या काळजान, सगल्या आमच्या बळान. आयज शिवतना वानांत आमी पळयता, एकलो मनीस जेजूशी येता आनी कशे भाशेन मागता ते आमी पळयता, सुरकुटून मागता. न्हय म्हण अशें म्हाज्या चेड्याक इतलो बरो करना, सुरकुटून मागता. एके वाटेन तो दाखयता ह्या देवाचेर हांवें विस्वास ठेवला तो व्हडलो म्हणून. आमकांय हो विस्वास ठेवूंक आयज ह्या वाचपांनी आमकां उलो मारता. कोणी हिंदी पिक्चर हें पळयलां आसतलें, ट्यूबलायट म्हणून. सलमान खान ह्या पिक्चरान कितें कर, तो मातसो उपांगुळा, is a little challenge, पूण ताका भरवासो आहा की ताचो भाव परत घरा येतलो म्हणून. लोकांनी विस्वास सोडलेलो, पूण हो ताचो भाव परत येतलो म्हूण ताचो भरवासो ताणें दवरलो आनी तो येता. आमी कसलो भावार्थ ह्या आमच्या सोडवणदाराचेर दवरतात काय म्हूण विचारया. थोडो इल्लो भावार्थ आतां आमचे लागीं सगलें ना, we are not all powerful. आमकां ह्याच देवाची गरज. संवसारान असलोय लोक आहा की जी भावार्थ दवरिनासतनाय रावता, पूण भावार्थ दवरिनासतना आमच्यान रावंक जाता काय जी आमी क्रिस्तांवां आहा ती ना. आमकां भावार्थाची गरज, आमकां अदीक करून देवाचीच गरज. आयज आमी सान मागोया, होच आमचो जो उणो भावार्थ आहा तो आनी वाडल्यार करूं. आनी हांवूय म्हजें खुशी ह्या देवाच्या हातीन घालता की वय देवा, हांव तुजेर पातयेता. जीजस I trust in you हो पिक्चर तुमी पळयला. आमकां आयज हेंच करूंक आमी मागया, देवा जेजू हांव तुजेर पातयेता, म्हजो भावार्थ उणो, पूण म्हाज्या उण्या भावार्थाक तूं आदार दी. आयज हेंच करपाक मागुया. आमकां सगळें आमच्या काळजान ताचो मोग करूं आनी दुसरें म्हणल्यार हो आमचो उणो भावार्थ आहा तो आनी वाडल्यार करूं. हीच करपाक ह्या मिसान आमी आमकां मागुया. म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोडले आमच्या आनी आमच्या पवित्र सभेच्या बापाक सर्वेस्पर मानून घेवया. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता तें बलये वरवीं आमीच तुका सदां वोपलोलें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे आमी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काले आनी सर्व ठांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरता. जिव्या भावांतल्यान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा. तीर बोलमाशान ताच्या मोहिमेहून येण्याक अंतरेकता. देखून आतां दिवता आनी भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोपा. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसून वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पुरी जेवण जातच ताणें कांच घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आमतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कांच. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो परगटुया. सुम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एका शिंदे पियेता. इतले फावटी तुवय मोगान येसू आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या बोली बापा, सिमियांव आमच्या दाय गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान बरें पुनर्जिवनपणाचो बलवासो धरून मेल्या ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती भाग्यवंत तुजें तिचो पती भाग्यवंत दर दुता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांणी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वंदनाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रथम आमी धीर घेवन म्हणूया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय नाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासून वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर पातकांतली वाटाय. कित्याक तुजी पोरुया आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. तुमच्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेक प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. तुमची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दी. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. सोम्या म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. 只是也都只是。आमची शितुरा जेजू, तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास, तुजीशी येता जेजू, आमचीशी तूं राव जेजू, तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास, सोड लागताची वीर, जेजू शिया, बारुबान दिवपी, समाधान करपी, तो एकलोच आसा. सोड लागताची वीर, जेजू शिया, बारुबान दिवपी, समाधान करपी, तो एकलोच आसा. तुजीशी येता जेजू, आमचीशी तूं राव जेजू, तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास, तुजीशी येता जेजू, आमचीशी तूं राव जेजू, तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरूं, हें पुरी सदां तुका मोगान एकवटोन सासनाक तोखता तसलो फोळ आमी काडूं, हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. सूर पुदविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत गावया, गिताचो अंक F7. Gesù concimo di duru, e come caprirà Dio, solia mi porterà, lasciamo da Gesù concimo di duru, e come caprirà Dio, solia mi porterà, lasciamo da Gesù solo moga rosto amiduria, bellezza che Gesù tiene, bellezza che amicoria, bellezza che Gesù tiene, bellezza che